हू एम आय, हांव कोण, फ्रॉम वेर आय कम, खंयच्यान येयला, वाय आय हॅव कम, कित्याक लागून येयला, वॉट कॅन आय डू, म्हाज्यान कितें करूंक जाता, एंड वेर इज माय डेस्टिनेशन, हांव खूंय वयता. प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्या प्रश्नाचो आन्सर जर आमकां जाय, कित्याक हांगासर आमी घुसपल्यात, जाल्यार आमकां पयलें आमी कोण काय, आमी कोण काय जाल्यार पयलीं आमची वळख खंयच्यान येता, हांव खंयच्यान येयला, वय की ना, हांव कोणाचो. प्रेज गॉड. पण उतरा प्रमाणे जर आमी पळयत, आमी स्वर्गीय राज्याची आनी स्वर्गीय राज्याच्या अधिकारी, वी आर द फेलो सिटीजन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड. आनी जर आमी देवाची जाल्या, देवाची राज्याची आसा, तेन्नाच म्हाका गमन येवंक जाय हांव कोण. आनी देवाचो राज्य दोळ्या फुडल्यान दिसती पडना, जाल्यार पयलें म्हाका कितें काम आहा, जें कितें म्हाका दिसता तें रियल ना, जें कितें म्हाका दिसना आनी तें देवान बासायला तें रियल आसा आनी सोत आसा. म्हणून हांव जो देवाचो आहा, पयलें जें करेक्शन म्हाका जाय पडटा तें म्हटल्यार दिसती पडटा ते वस्तूची खात्री दिना. दिसती पडटा ते उतराची आमकां खात्री आसूंक जायना. पूण जे तूं स्वत मानूंक सोदता, जे स्वत आसा तेजीच आमकां खात्री आसपाक जाय. प्रेज गॉड. जर हांव देवाचो जाल्यार हांव कोणाची खात्री घेता, दिसती पडटा तें, ओ दिसती पडना जें हांव स्वत मानूंक सोदता. हांव देवाचो आहा, आयज जर आमकां कळ्ळें हांव देवाचो आसा, म्हाका देवान विकतो घेतला, म्हाका देवान सोडयला आनी आपल्या राज्यान घेतला, आपल्या भुरगीं कशी घेतल्या, आमकां ताची भुरगीं केल्या, आमी ताच्या राज्याची भुरगीं, आमी ताच्या राज्याची गुलामां न्ही. म्हणून जें कितें आदलें आसलें तें सोडून आतां नवें कितें सांगलां पळय तें करपाक फुडें सरपाक जाय. आनी ते फुडें सरतलो जाल्यार सुरवात जाता, जें पयलें कितें दिसता तेका पयलें मानून घेवप ना. प्रेज गॉड. कित्याक जें कितें आमकां दिसता तेंच आमकां फटयता. जें कितें आमकां ह्या दोळ्यांनी दिसता आनी आमकां दिसता आसतना कितें दिसता, हेंच सोत, हेंच रियल, हेंच सारकें, आनी तें आमी मानून चलता, तें आमी बिलीव करता आनी थंय आमी फळान पडटा, थंय आमी फटवता. आजून पासून तेकाच लागून आमी फटवल्या. प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्या भाशेन जर आमकां आमची लायफस्टायल करपाक जाय जाल्यार आमकां देवाची उतराक कितले सिरियसली घेवंक जाय ते पळयात. प्रेज गॉड. Praise the Lord. Hallelujah. आमकां कितें आहा, मनान भरपूर स्वप्नां आसा, भरपूर ड्रीम आसा, भरपूर डिझायर आसा. येस और नो? आमच्या मनान भरपूर स्वप्नां आसा, भरपूर डिझायर आसा, भरपूर ग्रेटनेस जावपाक, लिडर जावपाक आनी तरेतरेचे असले आवडे आमच्या भितर आसा, वय की ना? सो आमकां हांगा आमी आसा, पण आमकां त्या जाग्यार पावपाक भरपूर उमेद आसा. रायट? हू डोंट हॅव अ डिझायर टू रीच टू अ डेस्टिनेशन? सगळ्यांक उमेद आसा,
पण तो पावतलो जाल्यार कितें करचें पडटलें? हाऊ डू आय रीच फ्रॉम वन प्लेस टू द डिझायर्ड प्लेस? म्हाका एके जाग्यार जो हांव आहा, म्हाका थंयच्यान म्हाका बसायिल्लो जागो या म्हाजी स्वप्नां जी आसा ते म्हाका जाय जाल्यार म्हाका थंय पावूंक जाय जाल्यार कसो पावतलो? Yes, somebody can give me the answer. This is a time of the Lord. The Lord is here. Praise God. कसो पावतलो ते पयलें आमकां जाणा जावंक जाय. नाल्यार आमी हा स्वप्नां घेवन बसला, स्वप्न उरता आनी आमी खंयच पावना. आनी देवान आमकां भरपूर येवजणां दिल्यात. फर्स्ट म्हटल्यार पावतलो जाल्यार पयलें काम कितें आसा? प्लॅन. हॅलो, प्लॅन. विथआउट प्लॅन खंयच पावचो ना. सो आतां प्लॅन केलें आनी ते प्लॅन जर तूं करताय जाल्यार कितें जाय पडटा? एके जाग्याच्या दुसऱ्या जाग्यार प्लॅन करताय तूं पावपाक जाल्यार कितें जाय पडटा थंय मदें? सगळें आसा. Promises there, I'm here. That is all ready. But ground is ready. But then, how? Praise God. जर तुका आपल्या गोल, आपल्या डेस्टिनेशन पावूंक जाय, जाय ते सॅक्रिफायसीस करचे पडटा. आतां पळय, फॉर एग्जाम्पल हांगा येवंक जाय आनी हांगा समज म्हाका टायमार येवंक जाय, थंय घरा कडेन कितले सॅक्रिफायस दिवचे पडटा सांगा? घरा कडेन जायतीं जाणां आसूं शकता या कोणूय ना, ओ जायतीं कितलींच कामां, ओ कितलेंच आमचे आयचे दिसा थारायिल्ले आसा आनी ते सगळें आमी थंय सॅक्रिफायस करून येता. ना सॅक्रिफायस लागना हेका? आजचे दिसा एटेंड करतलोय जाल्यार बाजू सॅक्रिफायस ना. बाकी सगळी प्लेजर म्हणून भायर आमी हॅपी आहा म्हणून, आमी जॉयफूल आहा म्हणून सगळीं भायर बिजी आसा. पण आमी कितें करता तें सगळें आमी सोडून दिलें आनी हांगा पावल्या. पीपल आर आफ्टर द प्लेजर which are a temporary thing. पण हांगा प्लेजर सोडून कितें केलां तुवें? आपल्याक डिसिप्लिनार हाडपाक. सो डिसिप्लीन हाडूंक जाय, डिसिप्लिनान येवपाक जाय जाल्यार म्हाका जायते सॅक्रिफायस दिवचे पडटा. आमी सगळी नॉलेज घेता पूण खरेंच म्हटल्यार आमी जेन्ना डिसिप्लीन येता आमी केअर करिना. आमकां जाय हे करतात आमी. वी आर नॉट सिरियस अबाउट वर्ड. इट्स ओके, आय नो आमी जे कितें जाणा आमी समजा आमी सगळीं जाणा हेतून म्हाजें काम जातलें या जावचें ना. पण जर आमकां तें डिसिप्लीन म्हणटा पळय सिरियसली घेयना जाल्यार आमचो कसो फायदो जातलो? हांव हांगा आसा, म्हाका थंय पावूंक जाय, तितलेंच म्हाका डिसिप्लीन हांवें रावपाक जाय. फर्स्ट म्हटल्यार डिसिप्लीन कितें? ओबिडियन्साचें. जी जी उतरां सांगता तेका मानून घेवपाक, तें ओबिडियन्सार रावपाक पयलें म्हाका तें डिसिप्लीन हाडपाक जाय. आनी पयलें उतर म्हणटा दिश्टी पडना तेका तूं स्वता मानू नाका म्हणून. दिश्टी पडटा ते तुका फटयतले ही गॅरंटी आसा म्हणून आमकां भासायला.
दिसती पडटा ती सगळी आहा पळय ते टेम्पररीक तूं एक परमनंट घेवन म्हणून चलना काय ते एरियान आमकां डिसिप्लीन आमी करिना जाल्यार आमकां जे बासायला जे प्लॅन आमी केल्या पावपाक कशें जातलें आमी देवाच्या उतरान वाडूंक सोदता आमी देवाच्या राज्यान वाडूंक सोदता आमकां ग्रो जावपाक खूब उमेद आसा बट हाऊ वील यू ग्रो विथआउट अ डिसिप्लीन आयज जायते फावटी आमकां सकाळी फुडें लेट न्हिदूंक जाय खंय आयतार लेट न्हिदूंक जाय खंय दिसता पण थंय पासून आमी सॅक्रिफायस करता प्रेज गॉड सो म्हणून आमकां देवाचें उतर जाय एके वाटेन पण आपूण आपले डिसिप्लिनिटी आहा पळय तें सोडून दिता डिसिप्लीन जे आमच्यांनी आसपाक जाय पळय तें सोडून दिता आमकां खबर पासून ना म्हाका डिसिप्लीन जाय पडटा काय हांव देवाचें उतर आयकता न्हू हांव रिट्रीटाक वयता हांव जाय ते रिट्रीटाक वयता जाल्यार तूं पावतलो जे जाग्यार तूं बसायला तुका देर आर सो मेनी अप्स एंड डाउन्स गोईंग इन युअर ओन माइंड तुज्याच मनान कितलेच वयर सकयल तुजे इमोशन्स वयर सकयल देंवता कितलेच तुका दिसती पडटा ते वस्तू तुजेर प्रेशर घालता बट देन will you keep yourself in discipline or you will move out from that discipline because only discipline can take you to the destination only discipline your prayer will not take to a destination but your discipline can take praise God thank you Jesus example I'm giving you okay say an athlete want to participate say one of the contest जावं ते रनिंग जावं कितें आतां जायते पार्टिसिपेट आसा आतां तुका येदोळो पोट जाला आनी तुका धांवून पयलो नंबर येवंक सोदताय तें तुजें सपन तें तुजें ड्रीम तें तुजें गोल येसो न्हू आतां पोट भायर सरला आनी 100 मिटराक पयलो येवंक सोदता जातलो कितें करचें पडलें सो जें तुका गरजेचें आसा तें टार्गेटार तुका पावपाक तें सगळें तुवें भायर करचें पडलें तें सगळें घालचें पडलें तुज्या वेव्हारान तुज्या हितून घालचें पडलें तुजें बाय द टायम यू रीच देर यू शूड बी रेडी सो इफ यू अंडरस्टँड दीस God is demanding you a growth. God is asking to a growth. म्हणजे आमी ग्रो जावपाक जाय म्हणून देवाक जाय आमी आमचे ग्रोथ आमकां दिसता की आमची ग्रोथ जाल्या म्हणून आनी ग्रोथ जातले जाल्यार म्हाका म्हणटा पयलें डिसिप्लीन म्हणटा पळय चड गरजेचें यू वॉन्ट टू नो थ्रू बायबल हाव डिसिप्लीन आमी उतर शिकल्यात म्हणून जायना भितर आयकल्यात म्हणून जायना पूण म्हाका जाय तें म्हाकाच डिसिप्लीन लागता म्हाका जाय तें म्हाकाच डिसिप्लीन हाडचें पडटाच फॉर एग्जाम्पल कॅन वी गो टू प्रेज गॉड Proverb 25 verse 28 Thank you Jesus Thank you Jesus आयज कळटलें कितें आमकां आडायता आमची स्वप्नां खूब आहा पूण स्वप्नां हांगा आसा डेस्टिनेशन थंय आसा पूण हांगाच्यान थंय पावतलो म्हटल्यार म्हाका हांव जर डिसिप्लिनान हाडिना पावचोच ना तूं कितलेंय प्रेयर कर रात दीस प्रेज गॉड Yeah, somebody can read. Like the city that was in who cannot control his temper. Praise the Lord. Hallelujah. जिसकी आत्मा वश में नहीं वह ऐसे नगर
Now, what you understand here? Anything you understand? कितें समजता हांगा एग्जाम्पल दिता. जर एक सिटी आसा आनी तेका जर दुरीग ना, तेका बाउंड्री ना, तेका सेफ्टी ना, ते सिटी सेफ आसा? सेम आमचे लायफ, आमचे जिवीत सेफ आसूंक जाय जाल्यार पयलें कितें करपाक जाय? म्हाका डिसिप्लीन मेंटेन करपाक जाय. आतां हांव डिसिप्लीन मेंटेन करतलो जाल्यार आतां फॉर एग्जाम्पल म्हाका दुसरी जायतीं कामां आहा. येस ओ नो? आयतार म्हटल्यार म्हाका फुकट पडोंक ना. आयतार म्हटल्यार म्हाका जायतीं कामां आहा जी पेंडींग आसा, जी करपाक जाय. तें हांव कितें करता? ना, हांव देवाच्या उतराक पयलो जागो दिता. कित्याक? देवाचें उतर डिमांड करता. तूं कितें प्रायोरिटी चूज करताय तें तुका मेवतलें, तें तुका जातलें. हें प्रायोरिटी जर देवाक दिवपाक जाय जाल्यार बाकीच्यांक सायडीक दवरचें पडलें की ना? दॅट इज वन कॉल्ड ऑफ पुटींग बाउंड्री ऑर हेज ऑफ प्रोटेक्शन ओवर यू. दिस इज अ कमांड ऑफ गॉड, इजंट इट? अहें तुवें दाखोवन दिता की तूं देवाचो मोग करता म्हणून. आमी दाखयता देवाचो मोग करता म्हटल्यार तूं हेज तूं आपल्याक डिसिप्लिनान दवरिनाय. आमची चिंतना आमकां फोकस कितें? जें कितें दिसता तेजेर वयता. जें कितें दिसता तें उलोवन सोडटा. जें कितें दिसता तेंच व्हडलें खंय दिसता आनी तेंच सारकें खंय दिसता. पूण जें कितें देवान भासायलां तें दिसना, तें आमकां दिसना कशें दिसता. सो हेंय आमकां डिसिप्लीन जाय. आमचेर आमकां कंट्रोल आसपाक जाय. तो सेल्फ कंट्रोल आसपाक जाय जे आमकां त्या बाउंड्रीच्या म्हणजे अशी बाउंड्री रेडी करता म्हणजे त्या बाउंड्रीच्या भायर तूं वचोनाय या दुसऱ्यांक त्या बाउंड्रीच्या भितर येवंक दिनाय. समजता? आमकां म्हणजे कितें? एक डिसिप्लीन म्हणजे आतां एक झाड तूं रोयताय आनी तें झाड जेन्ना तयार जाता, तें झाड उबें जाता, झाड वाडटा, जाय तें तेका सोसून घेवचें पडटा. अशें म्हणिना पावसान म्हाका जावचें ना, ओ गिमान म्हाका जावचें ना, ओ विंटरान म्हाका जावचें ना, अशें म्हणिना. खंयच्याय सिट्युएशनाचेर आपलें काम चालूच दवरता. सुर्याक दवर, तो जाणा केन्ना उजवाडूंक जाय आनी केन्ना बुडोवंक जाय. when to rise and when to set. Sun knows, isn't it? But we do not know. He maintains his discipline, but we don't maintain our discipline. Praise God. So, तुका जर तुवें त्या डिसिप्लिनान दवरूंक नाय, देवाचें उतर म्हणटा तुज्या तोंडान देवाचीच उतरां आसपाक जाय. दिसता कितें आमकां? कांय दिसना. ना पेकोणी दिसता, ना ग्रेस काय दिसता, ना बरेंपण दिसता. सगळें कितें सांगता आयकता आनी कितें आड येता पळय तें सगळें दुखयता तुका वयल्यान. इट ब्रिंग्स अ पेन टू यू. Why it brings pain? Because you have not discipline. Best. Here go. Praise God. This will help us a lot. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Remind me, Lord. Thank you, Jesus. Line is this. Just check which one is that. Line is this.
that before anything you do, you plan. Without a plan, you do anything. Before anything you do, you plan. That scripture, it's there in Holy Spirit. Thank you, Jesus. तुझे घर बांदचे पयलीं तूं जर प्लॅन करिनाय, पयलें म्हटल्यार घर बांदतलो जाल्यार कितलें जाय, no, not that one. Coming to the Lord, no. So this is what, just type and check, no. Anything you build, when you build a house, you plan before build a house. The blueprint, or not only blueprint, the cost. What is Luke 16:10? Just check. This is also going to help us. Where if you are faithful with little, God will give you more. This is what it is. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Okay, read now. The one who is faithful in a very little is also faithful in much. And the one who is dishonest in a very little is also dishonest in much. Praise God. Hallelujah. So, हांगा कितें म्हणटा, जर तूं ल्हान वस्तूंनी जर विश्वासी नाय, तूं ल्हान वस्तूक तूं मेंटेन करिनाय, जाल्यार व्हडले वस्तू कशे मेळटले. जे कितें तुजे कडेन आहा तें बरें हितून वापरना जाल्यार तूं कशें वाडटलें. सो आमकां वाड जाय, पण देव तुका पयले इल्लें दिवन पळयता. ते इल्ले हितून तूं कितें वाडटाय ओ ना, ओ तुका कितें दिल्या तितून तुजी वाड जाता, ओ तुका मेवल्या, ओ तुजे इल्ले आसत की आमकां ते इल्ले दिसता, पण तूं इल्ले हितून जर फेथफूल आहाय, इल्ले हितून जर विश्वासी आहाय, देव आनी वाडोवंक शकता. हें एक डिसिप्लीन आसा. God is saying, if you are faithful in little, God can trust you for big, for more. आमकां व्हडले चड वस्तू जाय, आमकां जाय सुबेस, पण आमी इल्ले वस्तू आहा पळय आमचे कडेन, ताका आमी विश्वासी रावना. आनी आमकां सुबेस जाय, इल्ले हितूनूच आमी विश्वासी रावना जाल्यार देव सुबेस कित्याक दितलो. जर तुका सुबेस जाय, जें कितें तुका आहा तुजे कडेन तेतून तूं विश्वासी आसपाक जाय न्हू. You are not faithful in little thing and you are demanding for the big thing. Again, a discipline, talking about a discipline. अपने discipline to दाखोई. If you want God to trust you for big thing, what you are doing with the small thing, what you are doing with the little thing. जे कितें तुजे कडेन आहा, तुका दिसता जाय इल्लेशें, ते इल्लेशें तुजे कडेन आहा, तितून तूं कितें करता? तितून तूं विश्वासी आहा काय? You are faithful. If you are faithful, God can trust you with bigger thing. तूं जर विश्वासी आहाय, देव सुबेस दिवंक विश्वास करतलो or trust करतलो. Praise God. आमकां ती डिसिप्लीन हाडिना, जे कितें थोडे आहा तेका वालोर ना आमचे नदरेन, आनी आमकां सुबेस जाय, पण इल्लें कितें आहा पळय तेका आमी अप्रिशिएट करिना. We are not faithful with what we have little, but we are expecting very high. आमचो गोल हा very high, पण तुजे कडेन कितें आहा पळय ते विश्वासी रावना तेका.
in anything. What little God gives. Whatever God has given you, little. Because when He gives you little, He want to check with you, no, whether you are faithful. How can God trust without checking? We want more, but we are not ready to faithful with what we have little. Praise God. Hallelujah. So what we have, आमच्याकडे कितें आहा पळय, पयले देवाक आमी आर्गां दिता, पयले आमी देवाक ते इल्लेशें आहा पळय ग्रेटिट्यूड दाखयता. जे कितें आमचे कडेन आहा काय वालोर आमच्या नदरेन, have we help ourselves to have that control over what we have? We want to take control over everything, but when you don't have control your own self control not your आणि तुका सगळ्याचेर कंट्रोल जाय. Praise the Lord. So God gives you little so that you can take control of little, so that God can give you more. Praise God. Hallelujah. आता एक्झाम्पल आम्ही पळयतात जोसेफाचे लाईफ. फ्रॉम वन प्लेस टू रीच टू द टॉप प्लेस, फ्रॉम डाऊन टू टॉप. म्हणजे कितें, आपल्या बापायच्या घरांतल्यान पॅलेसान पावतलो जाल्यार कितें सोंपें जालें? Was it easy? The path was rough or the path was smooth? Very rough, no? तो तेच आमच्या जिवितांत तो रस्तो आमकां रफ रस्तो मेळत आनी आमकां पॅलेसान पावूंक जाय. God has given the promise that you can be in the palace. But to reach the palace, you want to bypass the rough road. Then, आमकां roughness नाका, आमकां smooth जाय. पॅलेसी जाय आनी स्मूथूय जाय. स्मूथ म्हणजे कितें, म्हाका जाय तें हांव करूनी. Let me do what I want to do. I want the world also, I want you also. म्हाका संवसाराचे भाशेनूच जिवंक जाय आनी तूंय जाय देव. आयज हांगा प्रॉब्लम हें जाला, संवसारूय जाय आनी देवूय जाय. कॅन दे गो टुगेदर वेल? आनी जेन्ना जोसेफाक बारीक बारीक वस्तू, ल्हान ल्हान वस्तूंच्यान चालू जालो. फॉर एग्जाम्पल, तेका भावांनी विकलो, रायट? खंय तरी बरयला, ही वॉज कंप्लेनिंग एंड ग्रम्बलिंग. भावांनी विकलो जाल्यार तेका आनी खंय तरी चिंतोंक येयलें, खंयच्या घरान जल्माक येयलो, कसले भाव हें, आतां म्हाजें लायफ काबार, हांव सोंपलो, खंयसरूय तुका दिसती पडचें ना. So even he was faithful in the hands of the enemy, in the hands of the stranger. जो रस्तो तो आता वचपाचो हा was not pleasant. Even the road was very, very difficult. It looks difficult. It is difficult to go to the palace. Why difficult? Why it is difficult? When you don't want to discipline yourself, it looks difficult. Praise God. If you discipline now, you will not be a failure later. Praise God. तू जर आता डिसिप्लिन करता आपणाक, तू फेलियर म्हणटा ते तोंड पोवचोना. बट तू आता तू प्लेजर करताय, मागीर फेलियर तुजे मागीर आसतलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. जर हांव कोण म्हूण म्हाका जर ओळखूंक येयलें, नाव आय नो वेरी वेरी मच शुअर की
आय एम द सिटीजन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड. देवाच्या राज्याच्या अधिकारी, देवाच्या राज्याचो एक सदस्य म्हणटा पळय. आय एम द चायल्ड ऑफ द मोस्ट हाय गॉड. हे आमी सगळे म्हणटात. म्हणटकूच तुका पॅलेस मेवता. You are supposed to be in the kingdom, no matter where you are, but the kingdom of God is always there. Praise God. So the kingdom of God is your country, is your place, is your government. So जर तू देवाचो जाल्यार तुका आतां कितले एरियांनी आमी आजुनी देवाक सोडल्या आणि संसाराक आपणायल्या. So where is your control? You are that city where there is no safety. तू अशें की आपूण हे सिटी म्हणून म्हणटा आपूण हे लायफ, but there is no safety. Anybody can come and anybody can go. कोणी येता आणि कोणी वयता. Are you safe? आणि तू देवाच्या राज्यान आसप म्हटल्यार तू एकदम सेफ. कित्याक किंग तुजो आहा पळय सारको पावरफुल. नोबडी कॅन टच यू. ओन्ली बिकॉज वी आर नॉट डिसिप्लिनिंग आवर सेल्फ. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आयज जर म्हाका दिश्टी पडटा ते वस्तू फाटल्यान हांव धांवता, ते वस्तू फाटल्यान ते म्हाजी उतरां उलयता, ते दिश्टी पडटा तेजेच आमकां दीस रात चलतात. लायफस्टायल जाल्यार आयज नाल्यार फाल्यां तूं पडटलोय. आयज नाल्यार फाल्यां तुजें फेलियर आसा. आयज नाल्यार फाल्यां तूं सुकतलोय. आयज नाल्यार फाल्यां तुजें डिमोशन आसा. सो पयलें म्हटल्यार हांव देवाचो जाल्यार दिसना ते वस्तू दिसता तशें चलपाक जाय. आनी हो टेस्ट थॉमासा कडेन जालो. जेन्ना जेजू येयलो शिसांक मेळूंक थॉमस नासलो. थॉमसान कितें केलें? सेंट थॉमस जेन्ना तो आयकलो शिसांनी सांगलें की जेजू येयलो, ही कूड नॉट बिलीव. तो मेलो. जितो कसो जातलो? यू आर फुलींग मी. तुम्ही म्हाका फटयता आसतले, म्हाका पिशेल काडटा आसतले. मेल्लो मनीस जितो कसो जाता? आनी थंय रुमर चालू आहा की ते तो फातर मूव केला आनी तेजी बॉडी कोणें तरी गायब केल्या म्हणून रुमर्स चालू आहा. सो ताजे मायंड खंय फोकस आहा? जे रुमर्स चालू आहा पळय ताजे मायंड थंय फोकस आसा. He is not ready to believe what the disciples are saying. Praise God. आयजूय आमकां देवाचें उतर भरपूर सांगता, but are we ready to believe it? Am I ready to put in discipline to believe it? आज बिलीव करतलो जाल्यार म्हाका तें डिसिप्लिन पडना हांव जाल्यार बिलीव जायना. ज्या थॉमासाक जाऊ ना बिलीव करूंक आणि खरें तेका जाऊ ना. जेन्ना पासून जेजू येवन तेका दाखोवंक ना आपले हात, जेन्ना पासून जेजू ताच्या फुडल्यान येवन तेका दाखोवंक ना तेन्ना पासून ताणें कशेंच बिलीव करूंक ना. आनी ही थॉट दॅट आय एम चॅम्पियन. तेका दिसलें कितें हांव सारको आहा. जें कितें दिसता ते स्वत मानपाचें. हें कितें पिशेपण? तुमी सांगतले आनी हांव स्वत मानतलो. तुमी जितो जालो म्हणून तुमी जाल्यार हांव भायल्यानूच चालू आहा. तेका कोणी तरी कूड उखलून व्हेला आनी भायल्यान रुमर्स चालू आहा. खंयचे मानतलो? भायल्यान कितें म्हणटा ते ओ डिसायपल कितें म्हणटा ते? आं? And what are we believing? What are we believing? Praise the Lord. आम्ही स्वत कितें मानता? भायल्यान कितें आहा तें स्वत मानता. संसार म्हणजे भायल्यान. ओ देवाचें उतर कितें म्हणटा, देव कितें म्हणटा तें मानता. आज खंय ना खंय आमचे बिलीव सिस्टम अजूनही जाग्यार पडोंक ना. वी हॅव नॉट डिसिप्लिन आवरसेल्फ व्हेन इट कम्स बिलिव्हिंग.
वी आर शेकन. हांव आमचे बिलीफ शेक जाता, हालता दोलता आनी सिस्टम तुझे सारकें डिस्टर्ब जाता. थॉमस कसोच बिलीव करूंक ना जेन्ना पासून जेजू येवंक ना ताजे प्रेझन्सांत. आनी जेजून थंय चड आनी चड गरजेचे सिक्रेट म्हणटा ते मॅसेज, नको ते मॅसेज ते पास केले. ते जेजून सांगले, तुवें म्हाका पळयलें, तुवें बिलीव केलें. थॉमसाक कितें दिसलें, पळोवन बिलीव करूंक जाय. बेश्टे कितें पिशेपणा पळोवंक ना आनी कोणें सांगलें कितें आनी बिलीव करूंक जाय. येस, कोणें कितें सांगलें कितें बिलीव करतलो हांव. जेजू पळोवन हांवें बिलीव केलें. पण जेजूचें म्हणणें कितें आहा, कोण बेसांव, कोण आशिर्वादीत आसा, जो इवन देवाचें उतर कितें म्हणटा तें पळोवंक ना, तरी आसतना तो बिलीव करपाक फुडें सरता. कित्याक देवाचें उतर उलयता, पण एक उतर आसा, एक प्रॉमीस आसा, एक डेस्टिनेशनार प्रॉमीस लँडार व्हरपाचें तुका एक प्रॉमीस आसा. पण तूं थंय पावूंक ना, तूं आहा हांगा. म्हाका थंय पावयतलो कोण, प्रॉमीस आसा, पावयतलो कोण, माय डिसिप्लीन, माय डिसिप्लीन. माय प्रेयर कॅनॉट रीच मी देर. माझे मागणे म्हाका थंय पावचे ना, पण माझे डिसिप्लीन माझे मागणे आयकतलो. माझे मागणे खंयचे मागणे आयकूंक जाता, हांव डिसिप्लीन आसा जाल्यार माझी मागणे आयकतलो. हांव जो डिसिप्लिनान ना आनी माझे मागणे आयक म्हणल्यार कशें जातलें. आमी देवाक मागणे करूंक चॅम्पियन आसा, पण तूं आपल्याक डिसिप्लीन हाडूंक सोदिना. येस, who will take you to that promised land? The discipline will take you. Praise God. Hallelujah. The discipline will take you. So discipline is that material which can take you from one point to the desired point. You have a desire but you cannot reach, but that desire which you have, to fulfill the desire you need discipline. जे कोणाक डिसिप्लीन आसा तो इवन तो मागणे पासून करना, पण डिसिप्लीन आहा जाल्यार तो पावतलो. प्रेज गॉड. आयज जेन्ना आमी मागणे करता, देव पयलें कितें काम करता, आमकां डिसिप्लीन हाडपाक. Even if we pray, no, God is changing us first. Before giving anything, He wants to change you. Yes or no? He wants to change you. Praise God. Hallelujah. पहिले सुबेस दिवचे पहिले इल्ले दितलो आनी चेक करतलो. आनी जे कितें इल्लें दिला तितून तूं विश्वासी आहा काय ना. विश्वासी आहा जाल्यार सुबेज दितलो, विश्वासी नाल्यार जे कितें आहा तें घेतलो. आमी डिसिप्लीन म्हणना पळय, कित्याक डिसिप्लीन मिन्स इट्स समथींग व्हेरी पेनफूल विच यू हॅव टू सॅक्रिफायस. आतां एक भुरगे स्कॉलाक वयता आनी आपले डेली होमवर्क करता, डेली स्टडी करता. कितें करता ते भुरगे, डिसिप्लीन मेंटेन करता. आतां टेस्टा दिसता ते भुरगे पास जातले की फेल जातले. समज भुरगे एकदम एक्सलंट आहा, एकदम सारखे, आनी बुकूच काडून पळयना घरा येवन, पास जातले फेल जातले, पास जातले फेल जातले. भुरगे एकदम एक्सलंट आसा, व्हेरी इंटेलिजंट, आनी घरा येवन ते स्टडी करिना. कितें जातलें? कॅन द चायल्ड रीच टू द डिझायर्ड प्लेस? त्याच भाशेन आमी कितलेय देवान आमकां आमचो अभिषेक केला जायत, कितलेय देवान आमकां देण्यांनी भरल्या जायत, बट येट इफ आय डू नॉट मेंटेनन्स or discipline
आपल्याक करिना, आपल्याक प्रिपेर करिना डिसिप्लीन हाडपाक, जाल्यार कशें जातलें? म्हाका सांगा, एक क्वेश्चन विचारू, कितल्या जाणांक घाण बसयेन जेवपाक लायक जाता? हॅलो, कितल्या जाणांक बशी समज धुल्लो पडलेलो आहा प्लेट, ओके, कितल्या जाणांक तितून जेवण घेवन जेवपाक जाय? आहा एकलो तरी? इज एनीवन देयर? सगळी आहा काय? कोण रेडी ना? जी प्लेट बेश्टो धुल्लो पडला, तूं आतां ते तितून जेवण घेवन जेयतले, कितें करतले तूं? धुवपाक जाय. सगळें खबर आहा न्हू? काय बरं आन्सर पळय, व्हेरी परफेक्ट आन्सर. धुवपाक जाय. आमकां कोणाक खबर नासलें धुवंक जाय म्हणून. प्रेज गॉड. सो तेका धुयन ताचें जेवण घेवन तूं जेयताय, आनी तूं देवा कडेन कितें एक्सपेक्ट करताय? आपूण घाणूच आसा देवा, तूं दी म्हाका. God cannot move in a dirty vessel. God cannot live in a dirty vessel. God cannot live in a vessel which is not clean. आमकां क्लीन बसयो जाय, पण जेन्ना देवाक रावोंक जाय जाल्यार तूं उश्टे हितून राव, तूं घाण हितून राव. इज दॅट ओके? When you know what is clean, God also know what is called clean. He want to live in you, but before living, He want to clean you, right? He cannot stay in a dirty vessel. We are that vessel that God is going to dwell. आणि जेन्ना देव रावून आमकां त्या जाग्यार पावोंक जाता जाल्यार आमकां ते आमचे वेसल वो आमी तेका जे एरियांनी आमकां चेंजीस हाडपाक जाय तो करतलो. पण केन्ना? जेन्ना तूं सबमीट करता. प्रेज गॉड. जेन्ना तूं दिता आपल्याकूच. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. जोसेफाक देवान जेन्ना तो 17 वर्सांचो आसलो तेन्ना ताका विकलोलो, आनी 30 वर्सां जायसर देवान कितें केलें? देवान कितें केलें? कम ऑन, आर यू प्रेजेंट? ओ इट इज हें डिफिकल्ट जाता. आवाज क्लियर आसा? साऊंड क्लियर आसा? प्रेज गॉड. सो आमकां जर देवा कडल्यान कितें जाय, गॉड वॉन्ट्स टू clean us and sees that जे आमकां देवा कडल्यान which we cannot carry God, he has to cut off those areas. He has to purge those areas. तुका पयले डिसिप्लीन, तुजो डिसिप्लिनान येयना, God cannot move in you. You expect God to move in you. How God can move when you are not disciplining? When you are not allowing God to discipline you? God says, walk in spirit and you will not fulfill the lust of the flesh. आत्म्यान चल आनी कुडीचे सगळें वंदावणेन सांपडचो ना. पण आमी आत्म्यान चलोंक सोदताय जाल्यार आतां डिसिप्लीन करचें पडलें आपल्याकूच. हो संवसार आपयता, जे कितें आमकां दिसती पडटा पळय ताका बिलीव करपाक म्हणून आमकां फोर्स करता, नेट लायता. And it becomes so easy to believe what the world is offering you. संवसार तुका कितें दिता पळय तें चड सोंपें दिसता तें बिलीव करपाक आनी तें स्वत मानून चलपाक, आनी त्या प्रमाणे आमचें उलोवप जाता. We are ready to go flow, but we are not ready to go change ourselves. हांव जर देवाची उतरां शिकोना, हांव कसो डिसिप्लीन हाडटलो? तेका लागून 2 Timothy
chapter 3 verse 16 म्हणटा. 2 Timothy chapter 3 verse 16 म्हणटा. आवाज आता डिस्टर्ब जाता है? ओके, प्रेज द लॉर्ड. तेच विचारता सांगिना आहे, क्लियर ऐकून घेता काय? म्युझिक, प्रेज गॉड, बॅकग्राऊंड म्युझिक तो. प्रेज गॉड. कितें म्हणटा? एवरी स्क्रिप्चर इज इन्स्पायर्ड बाय द होली स्पिरीट. सो जेन्ना देवाचें उतर म्हणटा पळय, हें मनशा कडल्यान ना, हें पवित्र आत्म्यान बरयल्लें आहा. हें पवित्र आत्म्या उद्देशीन बायबल म्हणटा तें उतर बरयल्लें आहा. आनी कित्याक लागून बरयलें आहा तें पयलें कळपाक जाय आमकां. God wants us to take to that promises what He has given to us. आमकां ते प्रॉमिसीस दिल्या देवान, जी बासावणी दिल्या ती बासावणी मॅनिफेस्टेशनान येवपाक जाय. And for that we have to grow. आमची वाड जायना, पावतली आमी पावची ना. For my growth, there also I need discipline. Praise God. So, जेन्ना हें उतर दिला कित्याक लागून? फॉर टीचिंग. आमकां कितें जाय? वी वॉन्ट मिरेकल बट डोंट वॉन्ट टीचिंग. वी वॉन्ट मॅनिफेस्टेशन पण शिकोवप नाका. फॉर द पर्पज, पयली पर्पज कितें? शिकोवंक. कित्याक शिकोवंक? रिप्रूफ म्हणजे कितें? इज नॉट एन इन्सल्ट, इन फॅक्ट इट्स अ रेव्हेलेशन. कितें रेव्हेलेशन? रिप्रूफ म्हणजे करेक्शन. डिसिप्लीन म्हणजे कितें? करेक्शन करचें पडलें की ना. रिप्रूफ म्हणजे तुका आमकां करेक्शन म्हणजे आमकां करेक्शन करूं नाका. In fact, it is not an insult to us, but it is a revelation to us that reproof is required. Discipline is required. Praise God. And reproof plus corrections, discipline. And for training, for what purpose? Training for what purpose? आमकां ट्रेन जावचें पडलें, नाल्यार बेश्टोच प्रामाणीक जावचो ना. सो देर इज अ डिसिप्लीन. एज यू आर ट्रेन्ड, एक एथलीटाक जो ट्रेन जावंक जाय कितलेंच तेका डिसिप्लीन. म्हणजे जो कोण न्हिदला तेका उठचो पडटा. जे ऑलरेडी जायतो लोक एन्जॉय करता तेन्ना तेका सॅक्रिफायस करचें पडटा तें एन्जॉयमेंट. बिकॉज ही हॅज टू बी ट्रेन्ड टू रीच अ गोल कॉल्ड रायचसनेस. प्रमाणीक जावंक जाय म्हाजें मन. म्हाका प्रमाणीक करूंक जाय जाल्यार म्हाका ट्रेनिंग म्हाका प्रमाणीक करता. Because God has said you are righteousness, but I need to reach what God has called me for. If God has called me for to be righteousness, what I am doing? जर देवान म्हाका प्रमाणीक जावपाक आपयला आनी हांव दुसरे आनी खूंय सोदता पूण सद्या हांवूच प्रमाणीक जावपाक तयार ना. कित्याक तयार ना? When training has taken, training can change you, training can transform you, but you are not ready to train. But rather you are ready to get involved with the world and participate in the pleasures of the world. Hello. Two things cannot you carry. You want the pleasures of this world, at the same time you want righteousness. Two things cannot go together. कितलेंय तुजे कडेन नॉलेज आसुनी, कितलेंय इन्फॉर्मेशन आसुनी, कितलेंय देवाचें उतर आसुनी, बट इफ यू आर नॉट गेटिंग ट्रेन्ड टू अ गोल टू रीच कॉल्ड रायचसनेस, हाउ विल यू रीच? हाउ विल यू fulfill that promise? You need to grow in righteousness. You need to reach there. For that you need training. You need discipline. Praise God. Then only the day you train yourself, then understand who you are. Who you are. Then you can know who you are. जो तुझो प्रामाणिक तुझे रायचसनेसान तू पडटा, you are now righteousness of God. Who am I?
righteousness of God. We are saying, repeated, I am the righteousness of God. आम्ही प्रमाणे देवाचा प्रमाणे I am the righteousness of God in Christ Jesus म्हणत असता आम्ही. But for that, God now will train you, will make you fit, so that we can carry God in this vessel. God cannot go in unrighteousness. देव unrighteousness दिन पडना, unbelief वचोंक शकना. देव पातक्यात येतो सरम भितर सरंक जायना. How? Satan cannot move in the righteousness. Satan can only move in the sin nature. Satan cannot move in the righteousness nature. This is what first goal आमच्या जीविताचा असपाक जाय. Yes or no? Hello? And for that I need to be trained. Train म्हणजे train जाता असताना जाय ते discipline actions घेवचे पडटा. Praise God. आम्ही ऐकतात चलली हे झाले आणि ते झाले म्हणून स्टोरी चालू हा आणि दिसता तेच घेऊन बसल्या. दोळ्यान दिसता. You can see not healed. You can see pain. You can see many things. तुका जाय ते दिसता. You can see your bank balance. You can see many things. You can see your bill. You can see many things. But here you need to be trained with the nature of God so that you can see the way God sees, no? Hello? हे आमकां नाका. आमकां जाय ऑल प्रॉफिटीक. आमकां जाय तूं प्रे कर. आमकां जाय दुसऱ्यान कितें केल्लें. पण इफ यू आर नॉट गेटिंग ट्रेन्ड विथ द रायचियसनेस, हे कोणा खाली प्रिचराक? Only the preacher need to be in righteousness. Others are not required. संसाराक नाका हे. But rather what the public choosing? Rather rejoicing, pleasure. You are choosing the pleasure of this world. Moreover, to train yourself in the righteousness of God. या आयकोंक आमकां डिफिकल्ट दिसता. हे जाग्यार म्हणल्यार आवय सायबा जावचें ना आमकां हे. देवाचें उतर आयकोंक बरें दिसता. ग्रेस आयकोंक बरें दिसता. ग्रेस दिल्यार सगळें. बट देन मायंड डिसिप्लीन ऑल्सो इज इक्वली इम्पॉर्टंट. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. आणि हेच जायते उलयताले जोसेफाक. जायते तेणें उलयताले. ओ जायते तेणें अनबिलिवान बरोवयाताले. ओ जायत्या पातकान पडोवयाताले. He had all chances of moving in, isn't it? He rather gave up his life to train himself by God. देवान दिले उतर कितें म्हणून इवन तुजे फॅमिली तुजी पांयां पडटली. आनी हें उतर तांकां सांगले फुडें भाव सारकें जेलसान भरलें. Praise God. And that jealousy, what happened? Worked good for Joseph. आता दुसरे तुझे कोण जेलसी झाला. दुसरे कोण आय साहेबा आणि कितें जेलस. That jealousy also will work for your good. Because God had to take Egypt. And that 7 year बरें कितें आहा पळय थंयच्यान नॉट इन इजिप्ट पण ताजे ओन फॅमिलीक पासून दिवपाक थंयच्यान जातलें. Praise God. थंयच्यानूच तांकां सगळ्यांक ग्रेन जे जाय खावपाक शेतांतल्यान पीक काडपाक जाल्यार तुका इजिप्टानच्यानूच प्रोविजन. So God knows how to provide, and He used the son Joseph to provide not only Egypt. Egypt got provision because of God interested in the Jacob, Israel म्हणटा तेका. देवाक कोणा भितर इंट्रस्ट आसले. इजिप्ट मागीर पयले कोण. His promise. अब्राहमाक प्रॉमिस केल्ले भुरग्यांक. आनी जॅकब आयझॅकाचो चेडो आनी आयझॅक अब्रामाचो चेडो.
Can God leave them like that? So He has promised us also same thing. तो आमकां सोडूंक रेडी ना, पण आमी तयार ना डिसिप्लीन हाडपाक. Rather we like undiscipline over discipline. Without discipline yourself and you want to have that goal, have that desire, have that destination. Praise the Lord. So, हे टीचिंग दर एक मनशाक गरजेचे व ना गरजेचे. It is not important how powerful I am here, how powerful the preacher, priest and none. It is not that important. Important is, are you getting trained in the righteousness, in the teaching of God, in correcting you, in reproving you? And only teaching, only word of God can teach you and bring and reproof. That's why पवित्र आत्मा पयलो आमकां कन्विक्ट करतलो कित्याक आमकां पातक्यांतल्यान काडटलो पळय कन्विक्शन जाय की ना. Praise the Lord. म्हाका जर काकूच जाय, आय वॉन्ट मर्सी, कितें करचें पडटा? म्हाका जर काकूच जाय कितें करचें पडटा? Huh? Praise God. So, जर म्हाका काकूत जाय जाल्यार म्हाका म्हाजीच पातकां ओळखून घेवचें पडटा. Then repent. पयलें ओळखून जाल्यार कशें रिपेंट जातलें? First you have to acknowledge your mistakes, no? आणि तुझी मिस्टेक आता संवसाराक वचून सांगून पळय. ते आपण पातकी आमी कोणाकूच मारूंक ना, जानवराक मारूंक ना, आमी वेजिटेरियन वयल्यान म्हणटले आनी आमी कशें पातक केल्या? आमी पातकी ना. संवसाराक सांगून पळय, एक्सेप्ट करता जाल्यार, एक्नॉलेज करता जाल्यार. फेरिसी एकटे रेडी नासले एक्सेप्ट करपाक की आमी पातकी म्हणून. इनफॅक्ट ते म्हणटा पळय देवा आमी काय बरें दीस रात मागणी करता, आमी काय बरें पळय, आमी आमचो धावो वांटो दिता, काय बरें आमी पळय टायम टू टायम फास्टिंग करता, काय बरें पळय आमी. आनी दुसरे वाटेन जो टॅक्स कलेक्टर आसलो, जो पातकान बुडलोलो, तो येवन ओड्ड्यार इवन वयर पासून तो पळयना आपल्याक, सकयल पळोवन ओड्ड्यार मारून देवा हांव पातकी, म्हाका बोगूस. आतां कोण साल्वा जातलो? फेरिसी वो पातकी? तेका चर्चीन आसलेलो मनीस, उतरान आसलेलो मनीस रेडी ना आपूण पातकी म्हणून वळखून घेवपाक. जो उतरान ना, जो घाण हा, तेका वळखूंक जाता आपूण पातकी म्हणून. सो कोण सेव जालो? डिसिप्लीन. हे डिसिप्लीन. हे डिसिप्लीन हाडपाक पासून जो कोण उतरान हा तेका डिसिप्लीन हाडपाक नाका खंय दिसता, पण जो ऑलरेडी पडला फोंडान, आपूण फोंडान पडला, आपूण पातकी सायबा म्हणून. Praise the Lord. आमचे हे भाशेन जाला, उठ्ठा सुट्टा हांव पातकी, उठ्ठा सुट्टा हांव पातकी, पातकांत राव. कित्याक वॉट एवर यू से, वॉट एवर यू बिलीव, यू विल बी दॅट. यू विल बिकम वॉट यू लिसन. तूं तेच जातलो जे तूं आयकता. तूं कितें आयकता? हांव पातकी, हांव पातकी. पण तूं म्हणटाय ना हांव पातकी. कितें मेवता तुका? पातकी म्हणटा तेका कितें मेवता? बॉक्सर मेवता की ना? बट वी आर नॉट ट्रिटींग आवर सेल्फ बॉक्सर मेवला म्हणून. आमचे कडेन आजुनूय मिस्टेकी जावंक शकता, बट तुवें आपणाक काकूत घेतलाय. सो यू आर नॉट गोईंग थ्रू द सेम condemnation. You are not in condemnation because you are in Christ. तुझो रिपेंट जाता, जो क्रिस्तान येता. So you, when you are repentant, you are in Christ. When you are in Christ, you will go back again for condemnation. Now your job is to train, correct. Correctionaचे, train करपाचे, शिकवणीचे. It's not about माझे miracle and माझे healing. It's not about that. Miracle healing is one time, but this training is a lifetime process.
lifetime process. Praise God. Hallelujah. ताका लागून म्हणटा, let's go to Hebrews 12:11. Yeah, read, no? Now all discipline seems painful at the time, not joyful, but later it produces the fruit of peace and righteousness for those trained by it. Yeah, okay, कोण ना Praise the Lord. कितें म्हणटा? Is it getting the answer? सो कोण तरी आमकां कितें तरी पेशंट फटयता. आमी समजा क्रिस्ताक बिलीव केले म्हणून आमी सुटली सायबा, आमी साल्वार जाली. फर्स्ट ऑफ ऑल टू एन्जॉय द नेचर ऑफ गॉड हें आमच्या कानार घालता आतां. ही शिकवण आमकां दिता. आनी कोणाचें प्रेयर देव आयकता? जो कोण रायचियसनेस, जो कोण प्रमाणीक आसा. प्रमाणीक जावपाक डिफिकल्ट ना. प्रमाणीक जावपाक आनी कितें वे आहा? ना. ओन्ली थ्रू युअर ट्रेनिंग. आनी जर तुजे प्रमाणीक जाग्याचेर पावलय, आतां तुजी दोरेक उतरां स्वर्गीय राज्यान वेलकम आसतली. God said, what you bind on earth will be bound in heaven. What you lose on earth, you will be loose in heaven. पण तू हे प्रमाणीक म्हणटा ते रस्त्यार तू पावनाय, what you will bind? आणि प्रमाणीक केन्ना जाता? दिसता ते वस्तूची खात्री घेता तो, या दिसना ती वस्तूची. हा, praise the Lord. Hallelujah. So what it says? Now all discipline seems painful. Discipline म्हणल्यार कळ्ळें कितें तें? To leave all that what God said and to abide all that God says. देवान तुका कितें सांगला सोड म्हणून सोडूंक, देवान तुका कितें सांगला घे म्हणून घेवंक. हे पासून आमकां शिकवणेची गरज. आनी बेश्टेच शिकवण न्हू, सारको कॉन्क्रीट जावपाक जाय आमच्या काळजान. कित्याक दुश्मन सदांच रावलेलो आहा. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल तूं जर हे प्रमाणीक जाग्याचेर तूं पावंक सोदताय, फर्स्ट तुज्या भितर कितें डिसिप्लीन तुका व्हरतलें. तुका जो रायचियसनेस जावंक जाय, तुका जो प्रमाणीक जावंक जाय, तुजी डिसिप्लीन तुका व्हरतलें. A disciplined prayer will be answered. A prayer without discipline will never be answered. Discipline means it's something very, very painful. Because you enjoy doing something of this world, and तितूंतल्यान ते तुका भायर सरचें पडटा म्हटल्यार तुका बरें दिसता. ह्या संवसारान जे तुका सोयो पडल्या तितूंतल्या भायर सर म्हणटा. ह्या संवसार जे पळोवन स्वत मारपाची सोय पडल्या तितूंतल्या भायर सर म्हणटा. इज इट इजी? प्रेज द लॉर्ड. इज इट इजी? कित्याक आतां जेन्ना तुका वळख येयला हांव कोण, यू हॅव अंडरस्टूड. सो इट इज नॉट अ टायम टू डिसिप्लिन युअरसेल्फ. Now you have realized, all this time you say, I am the child of the Most High, child of the Most High God. But आता जर तुका child of the Most High God हा, जरा तुझ्या भितर हे जायो ना. Praise the Lord. पहिले देवाचो स्वभाव तुझ्या भितर जायो ना. रायचियसनेस म्हणजे देवाचो स्वभाव. A nature, a roots where the tree will grow and the fruit will come on that tree. Praise the Lord. It's hard to learn something like this, no?
There are, you need to know, you don't need to sacrifice. God will do everything, but your surrender is required. Your giving up is required. You are ready to give up yourself. It's painful to give to God. God is saying what? This tate, don't take it any serious, because those things are temporary. Whatever is temporary, don't take it as a permanent thing. आमकां ती सोयी पडल्या, कोण दुयेंत आहा तो दुयेंतूच दिसती पडटा आनी दुयेंताचेच उलयता आनी ताचेच आमी उलयत रावता व्हडले उसुबेस आनी सुबेस आनी सुबेस. अप्रमाणीक मनीस आहा तो कितें करतलो? दुयेंसाक केदें व्हडलें म्हणचो ना, वा दुयेंसाक दाखोवचो ना देवाक. प्रॉब्लेम व्हडले आहा, प्रॉब्लेमाक सांगतलो म्हाजो देव केदो व्हडलो आहा. दोंगराक सांगतलो केदो व्हडलो दोंगर आसूं न्ही, म्हाजो देव व्हडलो आहा म्हणून त्या दोंगराक तूं सांगताय. जो दोंगर येदो दिसता आनी देव म्हणटा तो दिसती पडना. तें सांगूंक जाय जाल्यार तुजें प्रमाणीकपण जाय पडलें तुवें. प्रेज गॉड. देव प्रमाणीक कित्याक? कित्याक जे दिसती पडटा तो उलयना, तेका जाय पळय तो उलयता. आनी आमी ट्रेन जाल्ली ऑलरेडी, जें कितें दिसती पडटा तें उलोवपाक. आमी देवाची जाल्यार दिसती पडटा कितें करता तर? दिसती पडटा तेका बांदलाय तेका तुज्या लायफान आनी पोटलीन बांदून भायर उडयला, डस्टबीन घातला ना. In fact, I don't know, I need to get trained also here like that. I don't know. Scripture म्हणटा. Yes. Scripture कितें म्हणटा? Required. आमकां पयले हे प्रमाणीक ह्या देवाचो स्वभाव आसा, पण ट्रेन्ड जावचो पडटलो. It is only through discipline we can have a nature of God. Without discipline, even though it is given to us, I am not enjoying it. I am not having it. What is stopping me? Undisciplined manner. Undisciplined म्हणजे कितें? जे कितें म्हाका सोयो पडल्या ते सोयो तोडपाक म्हाका डिफिकल्ट जाता. जे कितें म्हाका संवसारी जाला हांव, ते संवसारी आहा पळय तेच म्हाका सोंपें पडटा करूंक. म्हाजे कडेन ना ते ना म्हणपाक सोंपें जाता. म्हाजे कडेन आसा म्हणपाक सोंपें जाता. येस नो? आमकां सोंपें कितें पडटा? जे कितें आमकां सोयी पडल्या आनी ती सोयी म्हणटा मोड. ती सोयी आतां मोडून तुका डिसिप्लीन करचें पडलें आपल्याक. म्हणजे कितें? तुजें मायंड कोणाक खंय व्हरता? दिसता ते वस्तूक. तूं खंय ओडूंक सोदता आपणाक? दिसना ते वस्तूक. तू आपणाक खंय ओडूंक सोदता आपणाक? दिसना ते वस्तू. तुका मायंड खंय व्हरता? दिसता ते वस्तू. सो देर इज, यू आर मुवींग अगेन्स्ट युअर ओन सेल्फ खंय न्हू. आपल्याच विरोध तूं चलता खंय जालें न्हू. कित्याक तुका सोयी पडल्या जे कितें संवसारान सांगता पळय तें घेवन चलपाक. पण देव हांगा सांगता तुका पयले म्हाजो स्वभाव घेतलो जाल्यार तुका ट्रेनिंग घेवचें पडटलें. तुका डिसिप्लीन रावचो पडटलो. And discipline म्हणजे is not it's a painful thing. It's not easy pathway. It's not easy pathway. It's a rough pathway. It is तो रस्तो असो आहा जे स्मूथ ना, पण जायते डिफिकल्टीज येता पळय तशें. Even though you are believing what is unseen, yet if you don't see sometime कितले डिफिकल्ट जाता तें. जायते फावटी मी म्हणटा कितें जाय पळय तें आनी तें येयना, दिसती पडना, कितले डिफिकल्ट जाता. सो म्हाजें डिसिप्लीन जर उरना तें मेळसर म्हाका मेळटलें तें. फॉर एग्जाम्पल जोसफ 17 वर्साचो तेन्ना जेन्ना ताका विकलो, आतां 18 जाली, 19 जाली, 20 जाली, 21 जाली, पुरो सायबा हें आनी अशें जावपाचें. हांगाच्यान पयलीं पोळ मारया, लेफ्ट रायट पळोवया आनी पळोवया. कोण तरी म्हाका फुडें हेल्प करतलो. तो पळो की त्याच चिखलांतल्यान देवान कमळ फुलयलें. हॅलो. ताका दिसतालें कितें आपूण चिखलान पडलो, आपूण त्रासान, आपूण फोंडान पडलो न्हू, पण त्याच चिखलाच्यान कमळ फुललें की ना.
कशें फुल्ले? बेश्टे फुलोवंक ना, तेका आपल्याक डिसिप्लीन करचें पडलें. डिसिप्लीन म्हणजे कितें? देव सांगला कितें? तुका व्हडलो करतलो आनी हांगा सगळ्यांक लास्ट पावला. प्रेज गॉड. देवाचें एड्युकेशन कितें? टू डिसिप्लीन, टू ट्रेन. ते देवान दाखयलें. आमी संवसाराची सगळी शिकवण घेता आनी मागीर डिसिप्लीन जातलें आमचे कडेन ना. तेका लागून आमी देवाच्या राज्यान आसून देवाच्या राज्यान आसा तशें वागना. इवन दो वी आर द सिटीजन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड, आमी संवसारीच्या सिटीजनान खंय वागता ना. अजून संवसारी कशेंच आमी चलतात, अजून आमी वर्ल्डली कशें चलतात. आनी आन्सर क्वेश्चन विचारलें कितें? आय एम द चायल्ड ऑफ द मोस्ट हाय गॉड. हांव जेजूक मानता, हांव सायबीणबाईक मानता, हांव सार भक्ताकूय मानता. पण तूं खरें मानता जाल्यार हें आहा तुजे कडेन, हें जें दिला देवान. इट मस्ट बी अ रफ पाथ, बट येट यू कॅन ट्रेन टू बी देर. बायबल सांगता. So now all discipline seems painful at the times. जायते वेळाचेर अशें दिसता आवय हें जावचें ना म्हाका. घरान पळयल्यार घराची परिस्थिती, फॅमिलीक पळय जाल्यार फॅमिलीची परिस्थिती, शेजाऱ्यांची परिस्थिती आनी हेची परिस्थिती पळय जाल्यार कितें आवय सायबा जावचें ना. इट्स व्हेरी व्हेरी पेनफूल टू बिलीव वॉट गॉड सेज, इजंट इट? सोंपें जाता बिलीव करूंक जेन्ना देव सांगता. जेन्ना देवान सांगला आय हॅव गिवन यू फ्रीडम, अजुनूय हांव गुलामानूच चलता. अजून म्हाज्या मायंडाचेर देंवसाराचोच कब्जो घेवन आसा. अजूनय जेन्ना देंवसार आमचेर प्रेशर घालता, त्या प्रेशराक व्हडलो करता, त्या प्रेशरान आमी बुडोन वयता. सो कितलेच एरिया आहा आमच्या जिवितांत अजूनय आमी गुलामपणान आसा. आमी कितलेच लोकां कडेन प्रे करून घेतले, कितलेच लोकां कडेन आमी गेल्या जायत, पण तरी आसतना आमच्या भितर चेंज येवंक ना, ट्रेन जावंक ना. जाल्यार आमी देवान भासायला ते जातली. प्रेज द लॉर्ड. गॉड हॅज स्पोकन हिज ग्रेस. गॉड वॉन्ट्स अस टू स्पीक फेथ. But as you speak faith, God need to purge you. Praise God. हे सोड. इवन आता पळय जायते लोक आता फळां दिवंक स्टार्ट केल्या, वय की ना? फळां दिवंक स्टार्ट केल्या. थोडी जाणां फळां दिता, एटलीस्ट थोडी 100तले एक दोन तरी आसतलो. व्हेरी डिफिकल्ट टू फायंड, बट देन आहा की ना. सो देवान आमकां फळ दिवपी जावपाक सांगला की दुसऱ्याची फळां घे आनी खा आनी न्हीद घाला. खाली दिवपी जा म्हटला की खाली घेवपी. पण आमकां सोंपें कितें? तूं कितेंय कर ब्रदर, चलता. पण म्हाका कांय सांगिना, आमकां तें जावपाचें ना. आमच्या तकले वयल्यान वयता, आमकां तें सदमना. आमी तितली शिकलेली ना. तूं खूब शिकलेलो आसलो, तूं देवा कडेन कनेक्टेड आहाय न्हू म्हण तूं कितें ना. एवरी वन गॉड इज इंटरेस्टेड. जो तुज्या वेसलान तुज्या कुडीन देव रावंक सोदता आनी त्या कुडीक जर तो क्लीन करिना, कसो रावतलो सांगा? इन अनक्लीन भशेन आमी जर जेवंक सोदिना, आमी मनशां. कोणाचे उश्टे उरलेले आहा तितूनय जेयता आमी. उश्टे उरलेले आहा पळय त्या प्लेटीन पासून जेयना आमी. आनी देवाक जाय हांव उश्टे आहा, देवा सर म्हाका उश्टे केला, ह्या उश्टे हितून तूं रावतलो. तर तेका जाय आमी क्लीन जाल्ली. प्रेज गॉड. सो तेकाच लागून इफ यू आर वॉकिंग इन रायचियसनेस, यू आर वॉकिंग इन द पावर ऑफ गॉड, इन द प्युरिटी ऑफ गॉड, इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. इफ यू आर वॉकिंग इन रायचियसनेस म्हणजे कितें दाखयताय? तूं देवाच्या पदवीन चलताय, तूं देवाच्या क्लीन वेसल कहो,
आणि तू देवाच्या उपस्थितीन चलताय, देवाच्या प्रेझेन्सान चलताय. सो दिस इज वॉट इज रिक्वायर्ड. रायचियसनेस म्हणटा ते. इट इज गिवन एज अ फ्री गिफ्ट, बट देन वी हॅव टू रिसीव इट ऑल्सो. नो, इट इज देअर अवेलेबल. या सगळें ऑटोमॅटीक रायचियसनेस येयलें म्हणजे शांती. रायचियसनेस म्हणजे देवाचो स्वभाव. तितून कितें सगळें आहा, पीस, जॉय आनी हें. हय. सो पिशेबल फ्रूट म्हणजे कितें? हय. सो रायचियसनेस तितून पीस येता, जॉय येता, सगळें येता. सो रायचियसनेस म्हणजे देवाचो स्वभाव हा तो शांतीचो स्वभाव, तो संतोष भरीत रावपाचो स्वभाव, तो पाशेचा स्वभाव, सेल्फ कंट्रोलाचो स्वभाव, कायंडनेसाचो स्वभाव, हंबलनेसाचो स्वभाव, गुडनेसाचो स्वभाव, ग्रेसफुलनेसाचो स्वभाव, फेथफुलनेसाचो स्वभाव. तेका रायचियसनेस म्हणटा आमी. हें मेळोवप म्हणल्यार तुका सगळें मेळलें खंय न्हू. वी लर्न नो ऑल द डिफरंट फ्रुट्स. कितले संडेज आमी शिकल्यात. बट वी आर फेलिंग टू ट्रेन आवर सेल्फ टू बी द रायचियसनेस. एक कोंबो तुका नाका? एक कोंबोन सगळें आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी हें दिला म्हणजे आमकां एक्चुअली आमकां रायट आसा ताचेर. बट देन आय नीड टू डिसिप्लीन. वाय? बिकॉज आय एम ऑलरेडी ट्रेन इन सम अदर वे. इफ आय वॉन्ट टू बिकम डॉक्टर, जर म्हाका दोतोर जावंक जाय आनी हांव सुशेगाद एज अ स्टुडंट येता स्कॉलाक, वयता स्कॉलाक, बॅग उडयता, चल्ला खेळूंक. वयता स्कॉलाक, येता, बॅग उडयता, चल्लो खेळूंक, गरोवंक, मागीर नाका तें करूंक. दोतोर जातलो बरो न्हू? हो भुरगो दोतोर जातलो? कित्याक जावचो ना काय? देवान सांगलां न्हू. म्हाका तेका तेणें सांगलां स्कॉलान न्हू हांव दोतोर जातलो म्हणून. आं? सो दोतोर जातलो जाल्यार कितें करचें पडलें? आं? कसलो एफर्ट घालूं जाय तेका? शिकपाचो एफर्ट घालचो पडलो. फर्स्ट ऑफ ऑल तेका भायल्यान ते फ्रेंड आपयता, यो रे फुटबॉल रे, काल आमी खेळोंक गेल्ले पळय थंय या परते, नुस्त्यांक या रे, ते फ्रेंडांक मेळोंक या रे. भायर तुका आपयता आनी तूं म्हणटाय ना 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 म्हाका स्टडी आसा, म्हाका शिकोवंक जाय, म्हाका दोतोर जावंक जाय. ते फ्रेंड तुका दिसती पडटा ते एन्जॉय करता ते, आनी तूं कितें करता हांगा रावला, बसला, बूक घेवन बसला आनी स्टडी करताय. दे आर एन्जॉयींग. ते बरें संवसारीक प्लेजर घेवन आसा आनी तूं हांगासर सॅक्रिफायस घेवन बसला. सो इट्स पेनफूल टू से नो टू युअर फ्रेंड्स अँड टू से येस टू द बुक्स. इज इट इजी? इतले दीस तूं आतां समज एक 10वी पासून बरो हें केलोय आनी मागीर तूं सिरियस जायना जाल्यार तूं 10वी पासून जें केलां तें मागीर तें कंटिन्यू करतलोय जाल्यार डॉक्टर जातलोय. थोडी जाणां 10वी पासून ते कितें करता मागीर सिरियसनेस जेवचें पडटा की ना कितें घेतलो हांव. तेन्थ आमकां मार्कशीट कित्याक इम्पॉर्टंट दिसता? कित्याक हांगाच्यान खंयचें स्ट्रीम घेतलो? सायन्स, कॉमर्स, आर्ट, वोकेशनल, कितें तें. इज इट? आतां इतले दीस 8-9 पासून तुवें जाय तें केलें आनी पास जायत रावलोय.